देवाच्या भाव बहिण्यानो, तुमच्या घरांत तुम्ही मनजाती पसतात की या कुंगडा पसतात की दुकोर या बोकरे बोकड्यो काही नाला सुने माजार नांगी बहुशः काही पोसिनात सोड्या जळ हारी म्हणी पोसतात की पोसची गरज ना, तांकां खाली तुम्ही बरें रागात दितात. आमी पोसल्या मनजतीक आमी कसलें खाण दिता आनी वेळार खाण दिता ना. जावं दी माजरां सुणी कुंकडां गुद्दू कोरया बोकड्यो कित्याक तुमी ताका खाण घालतात आनी घालता ना खारे म्हण घालतात की दर्रे म्हण घालतात की सुन्या माजरांक सयत खाण घालताना तांची प्लेटीगी तांचे तट्टेंगी तांचे तोपल्यांगी बरें करून धुवन बेळशेल्ले न्ही आनी खंयचे उरल्ले न्ही बऱ्यांतले बरें दितात. कित्याक ती सुनी सदां काल तुमकां राखतात देखून न्ही पोसतात देखून. ते सोड्या सुन्या माजरांक तांच्या जाग्यार तासून तुमच्या भुरग्यांक सकाळीं सकाळीं उठून कश जाता म्हणून गी उठाना ते गी नश्ट करूंक कुजनांत वचना ते दनपारांक रांदूंक परत सांजेर वचना ते रांदूंक करतात की ना. एक दीस मात्र गी एक दीस मात्र गी सदांय करता आमी. आतां भुरग्यांची आमी व्हरता मोगान सेवा करता. सैरे आयले म्हणटाना सैरे आयले म्हणटाना खंय वेचचें आमी सोडटा कोणाक मेळचें आमी सोडटा कितें पळोवचें आमी सोडटा कितें वाचचें आमी सोडटा मात आमची दैती कामां आमी देगेक दवरून तांच्या फाटल्यान आमी रावता आनी तांकां बरें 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 करून सांगा न्ही रांदून वाडटा. आनी तांचे खातीर कितलो वेळ करसूंक आमचे कडेन वेळ आसा. ह्या सैऱ्यां खातीर कितलोय वेळ करसूंक तांचे खातीर बरें बरें रांदून वाडूंक मात न्ही तांच्या सांगात जाय जाल्ल्या कडेन वचूंक तांणी आपयल्ल्या कडेन वचूंक आमकां वेळ आसा. ना आसा जाल्यार खाणा खातीर आमी वावुरता भाव भयणी. पूण पोशान दिता त्या खाणा खातीर कित्याक वावरिना. तेत भुरग्यांक अत्मी खाण दिवंक कित्याक आमी हाडिना. तेत सैऱ्यांक अत्मी खाण जोडूंक कित्याक आमी हाडिना. ह्या दिसांनी हाजे पयलीं तुमकां सांगलां शिकोन्यो तितके ठीक आसतल्यो धर्न हलतली पूण म्हाका कोणाचीच पर्वा ना. कित्याक म्हळ्यार तुमची सुनी माजरां मरतली कुंगडां मरतली आयिल्ले कोण तुमचे सैरे येतले वेतले तुमकां विसरतले तुमच्या खंयच्या गरजांत ते पावचे नात आनी तुमकां एक सुरी ती सांगतली सोडटली मात न्ही तुमची भुरगीं तुमकां एक सुरीन सोडटली.